काणकोणकर हो एक सोशो पॉलिटिकल एक्टिव्हिस्ट, ताका बरेच लोक वळखता आणि तो बरेचशे विषय जे घेता ते सरकाराच्या विरुद्धच असता. डेमोक्रेसीन हो रायट दिल्लो आसा उलोवपाक. आता ताचेर प्राणघातक हल्लो जो जाला म्हणजे मर्डर करपाचो जो अटेम्प्ट जाला, ताका जितोच मारून उडोवपाचो जो अटेम्प्ट जाला अशी बातमी जी भायर सरली आतांच, ती आयकून शॉकिंग जालें. हाज्या पयलीं एकदा प्रयत्न जाल्लो आनी बांबोली ताका ऑलमोस्ट मारून उडयल्लो. तेन्ना त्याच टायमार म्हजो एक इश्ट पावलो देवान धाडल्यासारको आनी तो वाचलो तेन्ना, रामा काणकोणकर. उपरांत पुलीस स्टेशनार कंप्लेनूय जाल्ली. आता परत ताचेर अटॅक जावप हाचो अर्थ कितें की पुलिसांनी तें इन्व्हेस्टिगेशन करूंक ना. लॉजिकली लॉजिकल ताका एंड येवंक ना. कोण इन्वॉल्ड आसले तांकां धरूंक ना. काय धरले आनी अशेंच सोडून दिले. कोणाचो तरी सारक्या मोठ्या मनशांचो हात आसतलो म्हणून हें इन्व्हेस्टिगेशन जावंक पावंक ना. पूण अशें जर जावपाक लागलें जाल्यार खंयच्या गोंयच्या नागरिकाक सुरक्षा आसा ह्या आयच्या काळान? ह्या सरकारान हाजेर विचार करूंक नाका जाय आसलो. पण तांचेच कोण तरी इन्वॉल्ड आसतले म्हणून हें जायना. पण आतां हें सरकार काय कोण पॉलिटिशियन तांचेर अवलंबून ना. खरे बरे पुलीस ऑफिसरांनी हाजेर सारकी इंडिपेंडंट चौकशी करून जे कोण इन्वॉल्ड आसा तांकां गजाआड करपाची ताबडतोब गरज आसा. नाजाल्यार हे लॉ अँड ऑर्डर म्हणटा ते आनी फुडें आनीक कोलॅप्स जातले. आनीक फुडले पिळगेक फुडार आनी गोंया बरो मेळचो ना. तर गोंयकारांनो हो विचार करपासारको विशय आसा. इवन रामा काणकोणकराकडे सगळेच एग्री जावचे ना काय ताजे व्ह्यूज सगळ्यांक मान्य जावचे ना. ताजे दुस्मान सुद्धा आसा जाल्यार अशे पद्दतीन मारून उडोवपाचो जो प्रयत्न जाला ताचो निषेध जावपाकच जाय आनी इन्व्हेस्टिगेशन खोलायेन सारकें जावपाक जाय आनी लोकां मुखार येवपाक जाय. ही म्हजी आयच्या ह्या होम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टराक